घड़नासतना तुमचे खातीर मागता हांव, सदांच आमी तुजे खातीर मागता हांव, पूण मागतना आमी कितें मागता हांव, आनी तेन्ना मात्र आमी देवाक मानता तशें जिवीत जियेता। बळक जेजू तय भोवमुगाच्या भवनो आनी भयणीनो, आमी हर एकले मागता हांव वय की नाही वय मागणें म्हणटाना जराल रितीन दोन रितीची मागणी म्हणून येता। एक संगता मागचे सामुदायीक मागणें, आमी हर एकले संजेचे वेळा कुटुंबांत मागता हांव, सकाळीं मागता हांव, आनी एक मागणें वैयक्तीक मागणें एकल्यान करचें तसलें मागणें। आतां हांगासरी आमी मागता हांव, हर एका ब्रेस्तरा आमी हांगासर येता हांव, सांगता मागता हांव। ह्या भायर ह्या पूण शेतांत जायतो लोक दिसा मदें वैयक्तीक जावन मागणें करता। थोडीं हांगासर ह्या बाळूक जेजूच्या इमाजी मुखार आनी हेर थंयसर सक्रमेंताच्या त्या चापला दिसा मदें वेळ मेळटना वैयक्तीक जावन थंयसर मागण्यान तांचो वेळ करसिता। म्हणटना आमकां हर एकल्याक मागण्याचो महत्व कितें, कित्या खातीर मागचें हाची आमकां वळख आसा वय की नाही, त्या खातीर आमी मागता हांव, आमकां ताचें बरेंपण कळीत आसल्यान आमी मागता हांव। आतां आमी कोणा खातीर मागता हांव, खंडीत जावन आमी आमचे पासत मागता हांव वय की नाही, आमी आमचे पासत मागता हांव, आनी दुसऱ्यान आमी हेरां पासोतूय मागता हांव। प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबाच्या संध्या पासोतो, बायले भुरग्यां पासोतो, घोवा भुरग्यां पासोतो, आनी जायतीं जाणां आमकां सांगतात की तूं म्हजे खातीर माग बा, तूं म्हजे खातीर माग मा, आमचे खातीर मागा फादर म्हणून जायतीं ते सवाय हांगासर येतात। सो आमी हर एकले मागता हांव, कुटुंबांत सांगता मागता हांव, आमी वैयक्तीक रितीन मागता हांव, मागतना आमी आमचेच खातीर मागता हांव, तशेंच मागतना हेरांच्या गरजां खातीरय आमी मागता हांव। थोडे पटी आमी दुसरीं सांगनासतना स्पोंटेनियस जावन मागता हांव। चिंतया तुमी वाटेर वता आसतना एक ॲम्ब्युलन्स पास जालें, मागता की वय मागना जाल्यार मागचे तुमी, एक बरी गजाल, एक दयाळेची करणी, पूण आमकां कोणीय सांगूंक ना पूण आमी मागलें, वा हेर कितें एक अवघड घडलें, आमी पत्रार वाचलें, टिवीर पळयलें, त्या वेळार आमी मागता हांव, कोणीय सांगनासतना स्पोंटेनियस जावन आमचे इतल्याक आमी मागचे। आनी दुसऱ्यान हांवें म्हळें जायते पोटी आमकां मागूंक विनती करतात म्हजे खातीर माग म्हण, दुसऱ्यांनी सांगल्या वेळार आमी तांचे खातीर मागता हांव। ती एक बरी गजालच, दायळेची करणी हेरां खातीर आमी मागचे। आतां आमी मागतना कितें मागता हांव, आमी म्हळें आमी हर एकले मागता हांव, जावं कुटुंबांत जावं एक सुरे, आमी आमचे खातीर मागता हांव, आमी हेरां खातीर मागता हांव, आमी आमचे इतल्याक स्पोंटेनियस जावन मागता हांव, आमी दुसऱ्यांनी इसारलेल्या वेळार मागता हांव, पूण मागतना आमी कितें मागता हांव, आमी कितें मागूंक जाय आनी तशें मागलें जाल्यार त्या मागण्याचो फळ कितें म्हणून आज आमकां सांपावलो अपुरबायच्या रितीन
आईच्या पयल्या वाचपांत विवरून सांगता. त्या देखून आयसो नियाळ आमी ह्या पयल्या वाचपाचेर करूंक प्रयत्न करया. जर तुमी सदां मिसाक वेतात वा मिसाची वाचपां घरांच वाचून नियाळ करतात जाल्यार काल तावन आमी पयल्या वाचपांत सां पावलून खोलोस्से घरान बरयल्ल्या पत्र तावन वाचप वाचता. आनी आज आमी वाचलेलें वाचप पयल्या अध्यायांतलें वळ 9-14 पर्यंत. आतां त्या वळींत सां पावलो अशें म्हणटा की सुरवेर तुमची खबर आमी आयकली तवळटाव न्हू, तुमचे खातीर आमी कळनासतना मागतांव. तुमची खबर म्हळ्यार कोणाची? कोणाची? आमची गे? खंयच्या लोकांची? कोलोस्सेकरांची. कोलोस्सेकरांची खबर आयकल्ले तवळटाव न्हू, आमी तुमचे खातीर कळनासतना मागतांव. कोणें म्हणचें हें? सां पावलो. आतां पळया सां पावलोची 37 पत्रां. तो खंयसर गेल्लो, खंयसर ताणें इगर्ज मतां स्थापन केल्ली, खंयसर ताणें भावार्थ परगट केल्लो, थंय तावन आयिल्ले उपरांत ताणें बरयलेलीं पत्रां. थंय कांय तर समस्यो आयिल्ले वेळार तो समस्यो कसो परिहार करचो, तांकां कशें आनी की ताणें शिकोवण दिवची, तेन्ना तो पत्र मुखांत बरोवन पत्र धाडटा. पूण हांगासर कोलोस्सेकरांक ते एफेस गांवांतावन 110 किलोमिटर पयस आसलें शहर एफेसांत ताणें सुवार्त परगट केल्ली आसा. आनी तो एफेसांत सुवार्त परगट करता आसतना कोलोस्सेचो एकलो मनीस एपाफ्रास म्हणटात ताका, तो हांगासर आयिल्लो, एफेसाक आयिल्लो. आनी एफेसांत येवन सां पावलोची शिकोवण ताणें आयकल्ली. आनी उपरांत सां पावलो तावन ताणें पवित्र स्नान घेतिल्लो. आनी ताणें वचून थंय ताच्या गांवांत म्हणजे कोलोस्सेंत सुवार्त परगट केल्ली. आनी अशें थंयच्या लोकान पावलो मुखांतर न्हय, मगर पावलोचो शिश जावन आसल्या तांच्याच गांवाच्या एका व्यक्तीच्या शिकोवणे मुखांतर भावार्थ स्विकार केल्लो. आतां सां पावलो म्हणटा तुमचे खातीर आमी कळनासतना मागतांव. पळय मुगाळ भोवन भिणीनो, सां पावलोन ताणें जावन ह्या लोकांक भेट केल्ली ना, ताणें जावन तांकां सुवार्थ परगट केल्ली ना, जाल्यारय तो तांचे खातीर मागता. आनी मागता केदळा? केदळा एक पटी उडासतना आमासेक एक पुणवेक एक पटी न्हय. तो म्हणटा आमी कळनासतना तुमचे खातीर मागतांव, सदांच आमी तुजे खातीर मागतांव. तर मुगाळ भोवन निबडिनो, आमच्याच घरा सांगात जियोवच्या, आमच्याच वाड्यांत, आमच्याच फिरगंजेंत, आमच्याच शेजारा आमी सदांय म्हणले बरी तोंड पळोवच्या मनशां खातीर आमी कितले मागनये. तो आतां मागतना कितें मागता पळया? तो म्हणटा तुमची जिणी सोम्याक फावो तसली आनी सर्व रितीन ताका मानता तसली जावं दी. संपूर्ण आत्मीक जणवायेन आनी अंतरदृश्टेन देवाची खुशी तुमी जाणा जावं म्हणून देवा लागीं आमचें प्रार्थना. सो साद्या उतरांनी तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार आमी तुमचे खातीर सदांय मागतांव वय. आनी आमी कितें म्हणटांव? मागतांव तुमी देवाची खुशी जाणा जावन त्या प्रमाणे जियेचें म्हण आमी मागतांव. तुमकां तें दिवं दी, हें दिवं दी, दे अशें मागना तो. मगर तो इतलेंच मागता की तुमी देवाची खुशी समजून त्या प्रमाणे जियेया, हेंच आमचें मागणें. ते देखून हांवें सुरवेर म्हणलें आमी हेरां खातीर मागतना कितें मागतांव. सां पावलो कोलोस्सेकरांक मागतना कितें मागता, आनी आमी हेरां खातीर मागतना कितें मागत जाय? बोलू न्ही भणीनो, देवाची खुशी तुमकां कळीत जावं हें आमी देवा लागीं मागतांव. आतां आमी म्हणटांव की आमकां देवाची खुशी करूंक आसा, आमकां देवाच्या खुशे प्रमाणे जियोंक जाय. आनी सां पावलो म्हणटा तुमकां देवाची खुशी कळीत जावं. तर देवाची खुशी कितें?
थेसलोनिकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सा पौलो म्हणटा की तुमी भाग्यवंतपणान जियेजे म्हणून सो देवाची खुशी. तर आतां भाग्यवंतपण म्हळ्यार कितें? सदांय आलतारी मुखार आसचें, सदांय दिसाक एक नवें करचें, खंय सक्कड रेतिर्यो आसा थंय सक्कड वेचें. भाग्यवंतपण इतल्याक सिमीत जावं ना. भाग्यवंतपण जें कितें म्हजें काम आसा, म्हजी जबाबदारी आसा, ती हांवें प्रामाणीकपणान पाळच्यांत भाग्यवंतपणांत आपूण आसा. भाग्यवंतपण केवल अत्मीक संगतीक आमी सिमीत करता जाल्यार आमी बांयत आसल्या माणक्या बरी, आमचें चिंतापू बारीच अशी. भाग्यवंतपण आमचें आख्खें जिवीत आटापता. म्हजी जबाबदारी एक याजक जावन हांव प्रामाणीकपणान पाळटा जाल्यार, एक कुटुंबाचो मनीस जावन तुमची जबाबदारी तुमी प्रामाणीकपणान पाळटा जाल्यार तीच जावंक पावता भाग्यवंतपणाची जिणी. आनी तीच जावन आसा देवान आमकां हरेकल्याक आसची ताची खुशी. त्या देखून सांग पावल म्हणटा देवाची खुशी कितें म्हूण तुमी समजून घेया, तुमच्या बेसाचें खायदें कितें म्हूण तुमी समजून घेया, आनी त्या प्रमाणे तुमी पाळा, आनी त्या प्रमाणे तुमी चल्ल्यात जाल्यार देवाक तुमी महिमा दितल्यात. तर आमी देवाची खुशी पाळते नावंगी मुगाळ भोवन निबडिनो. आमची आमची जबाबदारी आमी पाळते नावंगी खंडी जावन आमी पाळते आसा. आमी हर एकले आमची आमची जिणी बऱ्या रितीन जियोंक प्रयत्न करते आसा. जावं कुटुंबाची जिणी, जावं धर्मीक जिणी, आमी हर एकले प्रयत्न करते आसा. पूण जें कितें आमी पाळन आसा, जें कितें आमी जियोन आसा, ताचे तावन आनी एक मेट मुखार वचून आनीक इल्लें सडीत मापान जियोंक देवाचें उतर आमकां आपयता. जर हांव 40% आज हांव जियेत आसा जाल्यार 45, 50, 55, 60 अशें आनी इल्लें बऱ्या रितीन जियोंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी तेन्ना मात्र आमी देवाक मानता तशें जिवीत जियेता. अक्रेक आतां अशें आमी देवाची खुशी समजून त्या खुशे प्रमाणे जियेत आसतना आमकां कितें इनाम राखून आसा, कसलें बेसांव आमकां राखून आसा? सांग पावलो आयच्या वाचपांतच चार इनामां आमकां तो बसयता. कसलीं इनामां? तो म्हणटा सोम्याक फावो जाल्ली आनी सर्व तरांनी मंत तसली जिणी तुमचे जातले. पळय आमी सडावतो हेरांक खुशी करूंक प्रयत्न करता, हेरां तावन होगळीक आशेवंक वा जोडूंक आमी प्रयत्न करता. पूण हांगा सांग पावलो म्हणटा की जर देवाच्या खुशे प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार आमी सोम्याक मानता तशें जातलें. हांव मनशा प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार आज मनीस आमकां फुलां घालचो, आमकां हार घालचो, पाल्याच्या दिसा फाटल्यान सुरी घालूंक साध्यता आसा. कित्याक मनीस आज आसचो पाल्या आसना, तो बदलता, पूण देव बदलना. त्या देखून जर देवाक आमी मान दिवंक, देवाची खुशी आमी करूंक, ताचे तावन होगळीक जोडूंक आमी प्रयत्न करता जाल्यार ती होगळीक शाश्वीत आनी तसलें एक मानता तसलें जिवीत आमी जियोंक शकता, देवाची होगळीक जोडूंक शकता म्हणून सांपवलो म्हणटा. दुसऱ्यान तो म्हणटा बऱ्या करण्याचें फळ दिवन तुमी वाडतल्यात. बऱ्या करण्याचें फळ दिवन तुमी वाडतल्यात. पवित्र पुस्तकांत मुगळ भोवन आनी भिणीनो फळ दिवचें म्हळ्यार भलायकेचें लक्षण. एक रूख भलायके नासा जाल्यार मात्र तो फळ दिता, एक रूख पिडेस्त आसा जाल्यार तो फळ दिवंक शकना, सुकलो जाल्यारय तें फळ बरें आसना. त्या देखून फळ दिवचें म्हळ्यार आमी भलायकेन आसा, भलायकेन न्ही मात्र कुडीन बघार आमच्या आनी देवा मदल्या, आमच्या आनी पेल्या मदल्या संबंदांत आमी भलायकेन आसा म्हणून अर्थ. सांजू हांच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेस्ट फळ दिता. तुमी यथेस्ट फळ दिवन म्हजे शिस्त म्हूण दाखोवन दिवच्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जातली. पळया देवाक आमी कशें महिमा दिता, आमी बरीं फळां दिवचें मुखांत्र. आनी कसलीं तीं बरीं फळां? गलात घरांक बरयल्ल्या पत्रांत सांग पावलो म्हणटा मोग, संतोस, समाधान, सुस्निकाय, दयाळाय, बरेंपण, विश्वासीपण, बळेंपण आनी स्वदमन. जर आमी देवाच्या खुशेक सरी जावन चलता, जर आमची जबाबदारी आमी प्रामाणीकपणान पाळता, असलीं फळां
आमच्या जिवितांत समृद्ध मपान पळोवंक मेळटली म्हणटा सां पावलो. तिसऱ्यान मगळ भोवन आनी बडिनो तो म्हणटा सर्व संगतींनी तुम्ही बळवन जावन जियेतल्यात. देवाच्या खुशे प्रमाणे जियेत असताना आमची जबाबदारी पाळत असताना थंयसर समस्ये नांत म्हूण न्ही, पंत आव्हानां नांत म्हूण न्ही, सळीत मपानच आसतली. पूण समस्या आसात जाल्यार सां पावलो म्हणटा तुम्ही दंडळचे नात, तुम्ही निराशी जावचे नात, बघा तुम्ही बळवन जावन जियेतल्यात. आणि अखेरेक तो म्हणटा कष्टामध्ये उल्लास भरीत दीघ सोसनिकाय आणि शांती तुमकां मेळटली. आमकां हर एकल्याक शांती जाय, आमकां हर एकल्याक सोसनिकाय जाय, आमकां हर एकल्याक समाधान जाय. आणि हे खंय जावन मेळटा केदना आम्ही आमचे जिवीताचे मिसांव किती असा ते प्रामाणिकपणान विश्वासीपणान जिवन देवतावन होगळीक जोडूंक प्रयत्न केल्ल्या वेळार. तर मग भोवन आणि बडिनो सां पावलोनो आयच्या वाचपांत दिल्ली शिकोवण आम्ही प्रामाणिकपणान पाळूंक प्रयत्न करतासतना येव क्रिस्तान आमकां भेटसो जेजो त्याच्या कृपेन आशिर्वादान बरोवं. आमेन.